जीवावाक्या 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो मोगाच्यानो उत्पत्ती ग्रंथांत 3रो अध्यायी ओळ 9 आणि 4थो अध्यायी ओळ 9. Book of Genesis chapter 3 verse 9 and chapter 4 verse 9. These are the two verses today we are going to reflect a little more. या दोन ओळींचेर कायलेशें सडीत आमी गमन दिवंक प्रयत्न करया. हांव ह्यो दोनी ओळी वाचतां. 3रो अध्यायी 8 आनी 9. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत सोलोन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखां मोदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखलीं लिपलीं. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेल्लो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले श्रीयेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. आनी आतां अध्याय 4 ओळ 9 आमी पळोवया. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेना. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हळें, कितें केलें तुवें? आयक, भुंय थावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता. देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारयल्लें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां, ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडायलोलो जावं. तूं भुंय वसयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना. पृथ्वेर तूं पारपळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार. मोगाच्यानो थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी नियाळ करया. बसया. 2 सवालां मोगाच्यानो आमी हर एकल्यांनी ह्या सवालांक जाप दिवंक पडटली. ही सवालां सर्वेस्पर देव आमकां हर एका दिसा विचारता. इतलें एक मोतीन धरल्यार पुरो. These are the 2 questions God will ask us every day and on the final day. ह्या सवालांक आमी जाप दिवंक आसा. आनी तो सुरवेर कितें जालें? देव त्या शेतांत तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत सोलोन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो. नावाडीक आमचो भारताचो नोबेल प्रायज विनर रबींद्रनाथ टागोर तो म्हणटा, लिसन टू द सायलंट स्टेप्स ऑफ जीसस गॉड. लिसन टू द सायलंट स्टेप्स ऑफ गॉड. देव निरंतरी आमचे बोवारी सोलोन आसा. ही मेटा आमी आयका जाय मोगाच्यानो. ताचो आवाज आमकां आयकोचो ना, पूण आमी खाण दी जाय. देव आमचे बोवारी आसा. And the moment, and what is spirituality? What is prayer? Prayer is living in the presence of God.
देवाच्या आजरपणांत आमी जियोचें. भाग्यवंत म्हळ्यार कालें मोगाच्यानो, पवित्रपण म्हळ्यार कालें. देवाच्या आजरपणांत आमी जियोचें. तूं बासार आसूंक पुरो, बाथरुमांत आसूंक पुरो, रेल्वार आसूंक पुरो, काम करताय जावंक पुरो, न्हिदलाय जावंक पुरो. हर एका घडये खंयसर आसल्यार देवाच्या आजरपणांत आमी जिये जाय. देव म्हाका पळयता, देव म्हज्या सांगाता चलता. ही भोगणां आसल्या वेळार हांवें गाळी दिवच्यो कश्यो, आमी मेळी उतरां उलोवचीं कशीं, आनी एकल्याक वायट मागचें कशें, आनी एकल्याक सवें शिराप घालचो कसो, जायना. यू कॅनॉट मोगाच्यानो. तुजे वरवीं बिलकूल जायना. देव ना म्हणले बरी जियेल्ल्या वेळार म्हाका कोणीय पळयना. देखून पळया, थोड्यो संगती आमकां चरित्रेन थोड्यो संगती ल्हान ल्हान संगती बरोवन घाल्यात. इस्कालांत शिकतना कणकादासा हांगा तुमकां कळचें ना, आमकां कळीत आसा कर्नाटकाच्यान. कणकादासाक मास्टरान सगळ्यांकी भुरग्यांक एक केळें दिलें आनी म्हणालो खंय कोणी पळयनातल्या जाग्यार वचून काया. कोण एकलो बांयच्या काट्याच्या फाटल्यान वचून बसून ताणें केलें, कोण एकलो रुखाच्या फाटल्यान गेलो, कोण एकलो इस्कालाच्या फाटल्यान गेलो, कोणे एकल्यान अशें भागोवन धरून तुवालो धरून केलें खंय. कणकादासान खावना. तो फाटीं आयलो, मेस्त्रीन विचारलें, खालें कणका, तुका भूक लागना गी, या तुका केळें म्हळ्यार कांय एलर्जी गी, तुका केळें गेल्यार शेळमणी जाता गी. ना सर म्हणालो खंय, ना तशें कांय ना. तर कित्याक खावनाय? तुमी सांगलें कोणीय पळयनातल्या जाग्यार वचून का. खंयसर वचूं हांव? खंय गेल्यार म्हाका देव दिसता. देवान पळयनातलो जागो हांवें खंय सोदून काडचो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो ही चिंतना आमच्या मोतींत आसल्या वेळार हांवें सोरूंक जाता गी, हांवें फोटी मारूंक जाता गी. जायना. यू कॅनॉट. जर तर हें पुरा जाता जाल्यार असलें फोटी मारच्यो, गाळी दिवच्यो, आनी एकल्या मारचें, जुशी मारचें, सोरचें, लिपोवन दवरचें, हें सगळें जाता जाल्यार म्हाका देव पळयता, देव आसा म्हणलें कळीतच ना म्हण जालें न्ही. ह्या रेतीरेचो एक वांटो हो जायचे. देखून रिट्रीट म्हणल्यार कोणें व्हडली व्हडली संगती न्ही. म्हाकाय कळीत ना, हांव सादो मनीस, हांव तुमच्या परस एक बुद्दुत्त मनीस, म्हाका कांय कळना. पूण ह्यो ल्हान ल्हान संगती आमकां समजाचय. देव म्हाका पळयता, म्हजो रसुल्लो देव म्हाका पळयता. देव खंय पयसो वचोन पिकनिकाक वचना, देव सदांय पळयता. देखून कीर्तन 121 साम 121 इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. प्रेज द लॉर्ड. आमचो देव निदाना, आमचो देव निदाना. ताका सगळें कळीत आसा. कोण एकल्याक मेळटा जाल्यार थंयसर कीर्तन 58:6 काडा पळय. कोण एकल्याक मेळटा की पळया. साम 58:6 पळया. हांवें आसा की पळया, तें कालें बरयलां. म्हाका सुकलें जावं की पुरो. 56:8 पळया. हाळे कालें म्हणटा, मुजे कश्ट तुवें मेजल्याय, मुजी दुखां तुजे सिसलेंत भरून दवर. दिस शूड बी आवर एटिट्यूड. हे देवा, मुजी दुखां तुज्या सिसलेंत तूं भरून दवर, मुजे कश्ट तुवें पळयल्याय. अदरवायज आमच्या मागण्याक अर्थ कालें. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं म्हणटा जाल्यार देव आमचे भोंवती आसा. आनी थंयसर स्पश्ट सांगलां आमकां, देव बागेंत सोलोवन येतालो. ताची मेटां तांकां आयकालीं. आदल्या दिसा म्हाका दिसता देव येता आसतना आदाव आनी येव धांवतालीं आसतलीं मेळोन. एका बापायक मेळ्ळे बरी, आवयक मेळ्ळे बरी, ताचे हात धरून भोंवतालीं आसतलीं. जॉयफुली कोंतारां म्हणून गी, पोदां म्हणून गी, सिंग सॉंग करून धांवतालीं. आनी आज लिपोवन रावल्यांत. तुजी मेटां आमकां आयकालीं. आमी उक्तीं आसा म्हूण आमकां कळ्ळें, देखून लिपोवन रावलें हांव. आनी तो हळू सर्वेस्पोर देव विचारते आसा, एडम एंड मॅडम, वेर आर यू? खंय आसाय? आतां वन्स अगेन, कित्याक देवा कळीत ना गी खंय आहात म्हणून? कळीत आसा. देव संभाशण उलोवणें आरंभ करता. देखून आमी कोणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार बेल्ल पडोवन व्हडल्यान आवयचो कालें करतात. कोण घरात?
घरात आसात आमकां उजवाड दिसता, घरा आसात आमकां गोत्ता, मागीर संभाशण कॉन्वर्सेशन आराम करचें. खंयसर पयस गाद्यान इतलान काम करतना पयस आसतना जटो कालें करताय, कालें करता दिसता आमकां तो तें कोसता या काम करता तें कालें करताय म्हण संभाशण आराम करचें. इट इज अ फ्रेंडली कॉन्वर्सेशन. देखून सर्वेस फॉर देव थंयसर देवाक मनशाचें रूप दिल्लें बरें दिलां. आंथ्रोमॉर्फिक म्हण तशें म्हणटात. देवाकी एक मनशाचें रूप दिवन देव मनशा बरी उलयता म्हणलें बरी, तूं खंय आसाय. आनी ताणें आज हें सवाल तुका आनी म्हाका, वेर आर यू. वेर आर यू म्हळ्यार तूं बाईंदारांत आसाय गी, मिरा रोडांत आसाय गी, वेस्टांत आसाय गी, इस्टांत आसाय गी, सांजुच्या इगर्जेंत आय गी. नो. इन वॉट कंडिशन, इन वॉट सिट्युएशन आर यू. तूं खंय आसाय म्हळ्यार तुजी आज परिस्थिती कशी आसा. तूं एक सोर जालाय गी, तूं एक बरो बापोय जालाय गी, एक बरो पती जालाय गी, एक बरी आवय जाल्याय गी, एक बरी भयण जाल्याय गी, या तूं बेबदो जालाय गी, तुजें मनशाचें सैमस होगडायलाय गी. वेर आर यू. दिस इज अ क्वेश्चन, direct question to each one of us. Where are you? In what condition, in what situation are you? जाप दिया, जाप दिया. You have to answer to God, all of you. Don't answer me. म्हाका नाका. खंयच्या सिट्युएशनांत, खंयच्या कंडिशन आसात. आलोचन करनासतना रिणाच्या पासान बुडलाय गी. वेर आर यू. वेर आर यू. मांद्रीत नासतना पाय सोडल्याय गी. वेर आर यू. देवान मनशाक मोगाचें गिन्यान दिल्या. मस्त जाणां, quite a few people are in miserable situation. Why? We don't use it. अशें थोड्या मनशा लागीं उलयतना कितली जानवाय मेळटा म्हणून ना. The other day, थोडे टायम आदी हांवें एकट्या मिस्टर रोनाल्ड ट्रंप, ताणें एक युवा जनांक, अमेरिकाचो आदलो प्रेसिडेंट, युवा जनांक उद्देशून ताणें एक टॉक दिलो. ही इज अ बिझनेसमॅन, a successful businessman kai. तो म्हणालो युवा जनांक उद्देशून, युवा जनांनो, something very interesting. तो म्हणालो, तुमकां जर तर कितें सांबाळ मेळटा, तातूंत 30% तुजें कुटामसाला जाय जेवंक. इज अ बिझनेसमॅन. ताच्या गांवाक उद्देशून म्हणालो तो, 30% तुमी जेवीचे, 30% तुका लोन बांदूंक आसा, हर एक लागीं लोन आसा, 30% मात्र यू कॅनॉट पे मोर दॅन दॅट. तुका तर 20,000 सांबाळ मेळटा, सड्ड म्हळ्यार 100,000 रुपये तुवें EMI बांदयत. आनी 30% तुवें सेविंग्स करीचे, 10% एन्जॉयमेंट करीचे म्हणालो. समथींग मिनिंगफूल. आले सगळो सांबाळ EMI बांदल्यार खंयचें घालें. फाटल्या दिसांनी एका माणेस्ता लागीं उलयतना तो म्हणटा, जर तर तुजे कडेन 5 सेंट्स जागो आसा, तुवें तें घर 2.5 सेंट्सांत मात्र बांदीचें, 2.5 सेंट्स जागो खालीच सोडीचें. तातूंत कांय झाडांगी कालें घालून सोड. फाल्यां दीस कशें म्हूण गुंतूनात. घर पडल्यार विकल्यार जालें. घर विकूंक जायना. 10 सेंट्स जागो आसा म्हूण सगळ्यांक ते मोदेन ते वाळच्या बेजो माटो घाल्ल्या बरी एक सगळ्याक फावंडेशन घाल्यार बांदचें केदाळा. हाव आर यू गोइंग टू कंप्लीट इट? इट रिक्वायर्स lakhs and lakhs of rupees. जानवाय मोगाच्यानो ही मनशा लागीं आसा. 10 सेंट्स जागो आसा, जावंक पुरो मस्त पयशे आसात, ओके. भारी कश्ट आनी बांदताय. 5 सेंट्सा ल्हानशें बांद. इल्लेशे पयशे आहात, सकयल मात्र एक बांद. ताका वचूंक एक स्टेर केस दी. देवान थांक दिल्यार वयर बांद, मड्याक दी, कांयले येवं दी, खायचें न्ही. यू मस्ट ईट समथींग. कितलें व्हड घर घे तितलो खर्च चड. मस्त पयशे आसल्यार ओके. मोगाच्यानो, वेर आर यू? वेर आर यू? तोरपडी मस्त वर्सां पयल्या गांवांत काम केलें. कितें सेविंग्स कशें आसा? सेविंग्स कशें आसा? वेर आर यू? तो गांव भायलो गांव आमचो न्ही. हांवें हर एकल्या लागीं विनंती करची, हर एक पयशांक पयसो लेख आसूंक जाय.
जॉली केलें हय्याशी केलें फाल्यां कोण्णी तुका कॅर करिना फोन केल्यार आज तुका दट्टो बाये म्हणची फाल्यां तुवें फोन केल्यार काडनात बिझी म्हणटात आनी दवरतात. नोबडी केअर्स. तुजें जिवीत मुखलें जिवीत ही बरें जायजें. वेर आर यू? थोडे फावटी कांय एक बरेंशें काम मेळ्ळें राग करनाकात बिकॉज वी आर ऑल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. कांय एक बरें काम मेळ्ळें व्हडल्यांतल्या व्हडल्या इस्कालाक भुरग्याक घालें उडास दवरा. एक फावटी इस्कालाक घाल्यार मुखल्या 12 वर्सांक तुज्या भुरग्याक काडूंक जायना. काड येत ताचे प्रासी व्हडल्या इस्कालाक घालूंक 12 वर्सां काडूंक जायना. काडल्या कुडल्या भुरग्याक त्या व्हडल्या इस्कालान धाकट्याक घाल्ल्या कुडल्या भुरग्याचें फ्युचर गेलें. ताचीं फ्रेंड्सां आनी पुरा कट जालें. तूं एक जड बुड्डून काण हांगा हाडून दवरताय. त्या भुरग्यान चिंतून जालें म्हज्या डॅडी मम्मीक म्हजी कंत ना. तुवें कितलें सांगल्यार समजना. चिल्ड्रन मे गेट इन टू डिप्रेशन. खंय आसाय देखून आमच्या म्हालगड्यांनी कितें जाणू वाय सांगल्या मोगाच्या न्हू. मांद्री आसल्यार ती केत्त पांय सोडपुता. मांद्री आसल्यार ती केत्त पांय सोडू. एक दीस म्हज्या भावा लागीं एक मासलीकसो मनीस तो म्हणलो खंय ताच्या वळखीचो समथींग व्हेरी इंट्रस्टींग. तो म्हणलो खंय हांव पयलें माथ्यार बाटी व्हरून आमच्या गांवांत माथ्यार पयलें बाटयेर मासली विकतालें. हांव पयलें माथ्यार बाटी व्हरून मासली विकतालो. मागीर हांवें एक सायकल केलें. सायकलार व्हरून सुरू केलें. मागीर थोड्या तेंपा आदीं M80 म्हणून एक टू व्हिलरां आसलीं ती सरतो मसलेक म्हणून आहली मसली व्हरूंक. हांवें एक M80 काण गेलें. मागीर एक सेकंड हँड एक हिरो होंडा काण गेलें. मागीर एक नवें हिरो होंडा काण गेलें. आनी आतां हांवें एक 4 व्हिलर काण गेलां. आतां म्हजो चिरकोय व्हड जाला ताकाय एक 4 व्हिलर काणगोण दिवंक आसा. आनी हो मनीस मार्गार पडना कित्याक हांवें तो हंताचेर वयर आयला. व्हेरी इंट्रस्टींग. हरी एका मनशान मोगाचें न्हू जावंक पुरो एका काळाचेर जावंक पुरो चालींत ल्हानशें एक घर आसलें. मागीर जावंक पुरो त्याच घराक त्याच खांब्यांनी पुरा घालन वयर एक माळो करन वयर एक तगडां घालन तेंत सकयल आनी वयर जालें. बरी गजाल वेळा वेळा अभिवृद्धी. मागीर जावंक पुरो तिकेशें तें इकून एक ल्हानशें एक 1 रूम किचन. मागीर सकाळस मागीर एक 1 BHK. देवान जर तर तांक दिली तर आमचे भुरगीं तिके व्हड जातात. मे बी 2 BHK आसो दी. देव तुमकां पेंट हावस काणगोंक फावो करून दी. पूण हंतार वसा जाय. जेवंक इल्ले पयशे आसा जाय. आदां तूं खंय आसाय? तूं खंय आसाय? देखून हर एका मनशांनी आमच्या जिणेक एक योजन जाय जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट. व्हेरी इम्पॉर्टंट. हर एका मनशांनी कांयलीशी उरोवणी करी जाय. आनी ह्या कोरोनाच्या वेळार मोगाच्या न्हू एक आमकां विशेष एक लिसांव मेळ्ळा. म्हजें चिंताप न्ही आयकल्लें तेणें वाचलें पळयलें. अशें म्हणटा की हर एकल्याच्या घरा एका हप्त्याक जेवंक रेशन आसा जें खंय घरा. एका हप्त्याचें रेशन घरा केदाळय आसा जें डब्बे खाली करून दवरूंक जायना. सडन केदाळा लॉकडावन जाता म्हूण गोत्तू ना. एका म्हयन्याक गरज आसचे पयशे घरा आसा जे खंय कॅश. कित्याक म्हळ्यार बँक बंद फाल्यां उक्तें जाता म्हणली गॅरंटी ना. कार्डां आसूंक पुरो ते पयशे घरा आसा जे एक 10-15 हजार रुपये हर एकल्याच्या घरा. केदाळा पिडा येता रातीक एमर्जन्सी व्हरूंक पडटा. कोणाक उठयतात? आनी एक 6 म्हयन्यांक खावचे पयशे बँकांत केदाळाय आसा जे खंय. कोरोनातून मेळ्ळें एक व्हडलें लिसांव. केदाळा कितें जाता म्हूण गोत्तू ना. बँकाचें सर्वर काम करना जाल्यार पयशे मेळटा ते मेळनात न्ही. पयशे आज जावंक पुरो इल्लेशें. मोगाचें न्हू वेर आर यू? हे सगळीं चिंतना आटय जाय. आनी वेर आर यू म्हणटा आसतना तुज्या भुरग्यांक कशें तूं करताय. कालें गोत्तना पोर एक दीस सकाळीं उठ्ठाना एक असो एक थॉट म्हज्या मतीक चिंताप कालें गोत्तना जायत्यांक अशें उलयतना सदां आमी मेळटा हांव न्ही. कोणी म्हणटा म्हज्या पुताचें काजार जालें म्हज्या दुयेक हांवें काजार केलें. म्हाका गोत्तना सकाळीं उठ्ठाना एक चिंताप अशें गी सवाल अशें गी भुरग्याक काजार केलाय पूण भुरग्याक जबाबदारेचें केलाय गी.
पुतना म्हाका म्हज्या मतीक चिंता भुरग्याक आजार केलाय जबाबदारेचे व्यक्ती केलाय गे तुज्या भुरग्यान काजार जाल्ल्यान कुटाम बांदून हाडूंक आसा ताचें कुटाम मुखार वचोंक आसा त्या जबाबदारेक पावयलाय गे केलाय जाल्यार तुजें जिवीत सार्थक मोगाच्यानो हे सवाल वेर आर यू हे आणखी तुम्ही निरंतर विचारा तूं खंय आसाय तूं खंय आसाय तशें म्हणटा आसतना तूं पवित्र जाग्यार आसाय जाल्यार पवित्रपणान आसाय गे ह्या कंपाउंडाक येवंक थोडी द्वारां आसात भितर येवंक येता आसतना सगळें मेळ्ळें भायर सोडी जाय मोगाच्यानो पवित्रपणान भितर येवंक जाय विथ होलिनेस हें देवाचें घर आमचे मुस्लीम भाव भयणी हज करूंक येता आसतना 70 जाणांनी जेद्दा शहराक येवन तांणी मागीर थंय तांचें पयण सुरू करचें थंयसर जेद्दा शहराच्या मेन सिटीक नांव थंयसर बलद म्हणून आसा ती पेंट मार्केट मागीर नेक्स्ट ते पेंट जाल्ल्या कुडले एक जागो आसा ताका नांव बाब शरीफ बाब म्हळ्यार दारवटो शरीफ म्हळ्यार नितीवंतपणाचो दारवटो बाब शरीफ थंय तावन 1 किलोमीटर अशें वांकडें गेल्ल्या कुडले थंय तावन पुरा बसां सुट्टात मेक्का आनी प्रवसोंक ताका नांव बॅब मेक्का पवित्र जागे असो हो दारवटो आनी थंय तावन मागीर लोक वेता आसतना मागणें कन येतात मागीर एक ताका किलोमीटर 1 2 किलो वाहद किलो इतनेन किलो तलाता अर्बा खमसा सित्ता सबा तमानी किलो एका किलोमिटराक थंयसर म्हणजे बोर्ड आसात येता वेताना लोक मागणें कन वेता मोगाच्यानो हांगा द्वारा भितर रिक्त आसनाय मागण्यान ध्यानान आमी येवंक जाय खंय आसाय तूं म्हजी खंयच्याय रितीनी साल समकोण जावं दी म्हजें वस्तूर जावं दी म्हजी ड्रेस या केसांची स्टायल या खंयचेय आनी एकल्याक डिस्टर्ब जर तर करता जाल्यार वेर आर यू दिस क्वेश्चन कॅन बी आस्क्ड एवरीवेर तुजें घर पवित्र पोर एक ल्हानशें एक चिंता कशें आसलें वाचलें कशें तूं आमाल पियोन देवाच्या घरा वचनाय तर तुवें आमाल पियोन तुज्या घरा कशें वेचें एक सवाल कॅप्शन तुजें घरी पवित्र न्ही तुज्या घरांत एक आल्तार आसा व्हेरी मिनिंगफूल क्वेश्चन देखून मोगाच्यानो ही सवालां हर एकल्याचें आतां जावंक पुरो भुरग्याक तूं वेर आर यू इन द स्कूल देन स्टडी बरें करून शिक पुता इस्कालांत आसाय तूं इगर्जेंत आसाय माणसुगेन बरें कर मागणें कर तूं घरा आसाय घरांतय थोडी नियमां आसात रुली रेगुरो आसात वेर आर यू